भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. म्हज्या मोगाचे अनुभवार तो दीस ताणें आमकां आज फावो केला, आमकां राखला सांबाळला आनी बरी भलायकी ताणें आमकां फावो केला. ताचे उतार साम 138 वर्स 1 to 5 म्हणशेर ह्या सकाळीच्या वेळार जण एकले आमी उत्सार या. कित्याक ताचे उतार म्हणटा सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घा दिता. दाविदाचें किर्तन दावीद म्हणटा की सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घा दिता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. आज आमी सगळ्या सकाळीच्या वेळार ताची स्तुती करया, ताका वाकण्या, ताका दिनवास म्हणया. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घा दिता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा. तुज्या मोगानी विश्वासीपणा पासून तुज्या नांवाक हांव अर्घा दिता. कित्याक तुजें नांव आनी तुजे उतार सक्ता प्रास तुवें वर्ते केलाय. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिले आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिले. संवसाराचे सर्व राय तुजी स्तुती करूं. सर्वेस्परा कित्याक तुज्या तोंडांतली उतरां तांणी आयकल्यात. सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं गायन करूं. कित्याक खरेच वर्ते सर्वेस्पराची महिमा. खरेच वर्ते खरेच वर्ते खरेच वर्ते सर्वेस्पराची महिमा. हर एका सकाळीच्या वेळार कित्याक तुझे उतार हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक तुवें धैर्य दिलें. कित्याक म्हळ्यार तुजे उतरां कित्याक तुज्या तोंडांतली उतरां तांणी आयकल्यात. तुज्या तोंडांतली उतरां आज उतरां जिवीत आसा, जीव आसा. आज जिवीत दिवच्या देवाक आमी अर्घा दिवें. ताणें तेजे उतार धाडला, तेजे उतरां सकत आसा. तो उलयत आसतना अद्भुत अजापां घडोवंक सुरू जाली. आज तीच उतार आमी आज सकाळी उबान धरया, ते उतार आयकवया, ते उतार जिरोवया, त्या उतरा प्रमाणेच आमी चलया. तसो देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. सांगाता गायनाद्वारे म्हणया वळार उतार तुझे सोमिया जिवीत उजवाडायता. उतार तुझे सोमिया जिवीत सुफळ करता. उतार तुझे सोमिया जिवीत उजवाडायता. कित्याक तुझे
तुझे उतार सगळा प्रास तुवें वर्ते केलाय ते उतार जेजू आज आमच्या काळजान मनान रोमोदी जेजू सगळ्या वाईटातून आमकां निवार जेजू तुझ्या कृपेन आमकां भर आशिर्वादाने भर बेसामाने भर या सकाळच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिता वाकंटा दिनवासता तुझे उतार उबान जाता असताना त्या उतरान जीव आसा सगत आसा सगळ्या मनशाकुळाची आज दया दाखय म्हणून केले परत तुझे उतार जाऊन आसा दनिया सुरकेचे सगळ्याचे वाचावीचे जाऊन आसा Psalm 138 verse 2 म्हणटा कित्याक तुझे नाव आणि तुझे उतार सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय तुझे नाव आणि तुझे उतार सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय तुवें वर्ते केले तुझे उतार हर एक उतार आमी आयकोन आसा उतार रिपीट करन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू पर एका कुटुंबाचे न्ही म्हाका शेअर केले बापूरबाईचे गणित तो म्हणा लागलो की तेजे बायला गांवांत असल्या भुरग्याचे एग्जाम बार टफ पडले आनी वर्ड ऑफ गॉड तांकां मेळ्ळें पॅटिशन घाल्ल्या वेळा आनी ते वर्ड ऑफ गॉड भुरग्यान कंटिन्यू रिपीट केले इतल्या पुटी रिपीट केले की ताका तांगता तितल्या प्रमाणे ते उतार रिपीट केले कित्याक म्हणल्यार सगळ्यांची टेस्टिमनी ताणें आयकल्ली त्या भुरग्यान आनी तो भुरगो त्या कुटुंबान म्हणटा की बरींतली बरी एग्जाम त्या भुरग्याची त्या म्हज्या पुताची गेली आनी बऱ्यांतल्या बऱ्या रितीन ताणें एग्जाम बरयला आनी ताका इतलें जाता कंटिन्यू तो मागणें आयकता मात्र न्हय कंटिन्यू मागण्यान देवाचे उतार ते बरोवन दवरून हर एक दुसरी वर्ड तो रिपीट करनासता कित्याक देवाचे उतार म्हणटा की आज कित्याक तुझे नाव आनी तुझे उतार सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय सक्टा प्रास तुवें वर्ते केलाय तुझे नाव आनी तुझे उतार तुझे नाव आनी तुझे उतार तुझे उतार कित्या उतरां सकत आसा हर एक उतार आयकव्या वाचया हर एक सकाळी वाचया तर देवाक अर्घ दिव्या ताणें उतार धाडून आमकां बरें करते आसा म्हणल्या कारणा खातीर 2 टेस्टिमनी आमी आयकव्या आनी ताका अर्घ दिव्या. म्हजें नांव बर्नार्ड डिसोजा हांव साकिनाका मुंबय रावता म्हजे आनी म्हजे दुयेची साक्ष दिवंक हांव आसयतां. पयले सावन हे कोरोना जाल्ल्यार आमकां 1.5 वर्सान म्हाका समट काम नासलें ते सुद्दां म्हजे दुयेक जानिसाकी कुवेट ते आसा ताकाय समट काम समान नासलें तशें हे मागणें जानेवारीतान म्हजे बायल आयकते आसली हांव इल्लो फाटी मागण्यान जाल्यार हांव एक दीस सप्टेंबरचे 7 तारीख हांव भायर गेल्लो घरा भितर येतना 3 वरांचें मागणें चालू आसलें हांव बसलो मगर ते आयकलें म्हाका बरें लागलें आनी बरें जाल्लें सबार भाऊ भयणी ते साक्ष दितना म्हाका खुशी जाली. तशें 8 तारीख सप्टेंबरचे 8 तारीख आमी कंटिन्यू ते मागणें सुरू केलें एक सकाळी दनपारां सांजेर थंयसरूच म्हाका हांवें पेटिशन धाडलें ब्रदर प्रकाशाक थंयतान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड इसाया 45:2-3 दिलें. तशें म्हज्या दुयेक किर्तन 121 दिलें. तशें थंयसरूच हांवें पेटिशन धाडलें म्हाका राती कॉल येयलो हांव ड्रायव्हराचें काम करता म्हाका थंयसरूच म्हाका एक कामाक ऑफर आयली तें काम म्हाका कंटिन्यू आतां करते आसा देवा घरगा तशेंच म्हज्या दुयेकी थंयसरूच ताका काम एक मेळ्ळें तशें लागून आमचेर वतल्या दाराल आशिर्वादाक हांव देवाक काळजांतल्यान हार्गां दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागले प्रधान प्रकाश तांचे टीम तांच्या कुटुंबाक भरपूर आशिर्वाद देवाच्या पवित्र सत्यान जन्मेंट ते बरोवन दिते सदांकाळ आमचे खातीर मागते आसा आमी तांच्या खातीर मागया मागता देव बरें कर. थँक्यू जीजस प्रायज थँक्यू हालेलुया थँक्यू जीजस. म्हजें नांव वलेरियन मतायस म्हाका बरें तेंपातावन कोंकणीची समस्या आशिल्ले मस्त वखद केलें कोंकणी रावच्या खातीर अकरेक देवाचेर बरोसून ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें तांणी म्हाका इसाया 57:18 आनी किर्तन 73:26 रिपीट करूंक सांगलें. आतां म्हजी कोंकणी कंप्लीट गूण जाल्या. तशेंच साबार वर्सां पयलीं हांवें एकल्याक पयशांनी सहाय केल्लें फाटीं मेळटात म्हणल्या भरोशान पूण हांव पयशांच्या गरजेंत आसतना कितले फावटी विचारल्यारय मेळूंक नात. मागीर हांव सदां सांजेर 3 वरांच्या ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकतलों आनी कंटिन्यू मागतलों. आतां हांवें दिल्ले पुरा पयशे देवान म्हाका फाटीं मेळशे केले. अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सपना जेजू होगला तुका सुम्या जेजू थँक्यू जेजस. तशेंच प्रकाशाक ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. जाण एकले सकाळच्या तेच उतार आमी वडा ताळान आमी रिपीट करया.
Psalm chapter 120 verse 1. म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस प्रभूला मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपल्या भियेतल्यांची दया करता. Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजे जैत वरिना जावं. Psalm chapter 84 verse 9. देवा आमचे डालीचेर नदर घाल, तुज्या अभिषिक्ताचे मुखामोळ पळे. ते टेस्टिमनी ऐकूया, ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विन्सलेट आनी हांव मंगळूरतावन उलयतां. आदल्या म्हयन्यांत म्हज्या मायंगर सकडांक कोवीड जाल्लें. ह्या अकांताच्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक मागणें करूंक रिक्वेस्ट केलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करते आसल्या आनी 15 दिसां भितर घरा आसली सगळ्यांक बरी भलायकी मेळ्ळी. ह्या वर्त्या अजापा खातीर आमी देवाक थँक्यू म्हणटा. तशेंच म्हाका बरें जॉब रोल मेळोंक की आमी रिक्वेस्ट धाडिल्लें आनी तांणी ताका एक वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ते रिपीट करून आतां म्हाका बरो जॉब रोलय मेळ्ळा. इतली सकड बरेंपण केल्ल्याक आमी देवाक अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाची आशिर्वादां मागता. आज मोठो नियाळ ह्या वेळार सकाळी चळक करूया. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 21 मागीर परतून 24 to 27 एक घडी पळया. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पाळटा तो आपले घर खडपार बांदल्या एका बुद्धवंत मनशा बरी. पावस वतलो, आवड सडले, जड वारेय वाडले आनी त्या घराक मारले तरी ते कसदोन पडोंक ना, कित्याक ताची बुन्याद खडपार घाल्ली. वर्स 26. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपले घर रेवेर बांदल्या एका हेड्डा बरी. 27. पावस वतलो, आवड सडले, जड वारे वाडले आनी त्या घराक मारले आनी ते कोसलोन पडले. अशे सगळे सत्यानाश जाले. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यान आज परत म्हणटा की देवाची उतर. देखून जो कोण म्हजी उतरां आयकता, म्हजी उतरां आयकता. आज परत उतरां वयर सकाळच्या वेळार आमी उतराचे ध्यान दिवया. कित्याक म्हणल्यार ह्या दिसांनी आमकां जण एकल्यांक कश्ट आसा, जण एकल्यांक बेजार आसा. हर एक सकाळी येता आसतना उजवाडलो की आज कसो दीस वेता म्हणली एक खंत आमच्या मोतींत आसा. हर एका दिसा आमच्या जिवितांत असलें टेन्शन आसा की कशे हे कश्ट परिहार जाता, कशे म्हज्या भुरग्याक बरी विजा मेळटा. जांफरो विंगड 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 तेची गरजो विंगड विंगडची हिराराय आमच्या मोतींत आसा. म्हज्या मोगाच्यान पळया प्रत्येक तरान आज मार्क चॅप्टर 11 वर्स 24. देखून हांव तुमकां सांगता की ते सक्कड मागण्यांत तुमी मागतात ते तुमकां मेळ्ळास म्हूण सत माना आनी ते तुमकां मेळटलेच. ते तुमकां मेळटलेच. ते तुमकां मेळटलेच. मागण्यान कितें पुरा तुमी मागलात ते मेळ्ळेच म्हूण सत माना. सत माना. आज सत मानची गरज आसा. कित्याक म्हज्या म्हाका जायती बावणे म्हणटा ते आमी कितले दिसतान पळयलां, कितले दिसतान पळयलां मागून आसा आमकां मेळना. पळया म्हज्या मोगाचेर मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 9 to 14 पळयले एक घडी बर करता. आंकुडलेल्या हाताचो व्यक्ती देवळांत आसल्या वेळार जेजूची दिश्ट त्या आंकुडलेल्या हाताच्या व्यक्तीचेर वेता आनी ताजो हात अशेंच आसा. जांफरो आमच्या जिवितांत जायती सक्ती अशी आसा की आमच्या हाताक येयला तोंडाक येना म्हणल्या विशयान. कितले सगळे जाता 90%, 10% वेळा सगळे मायक जाता. म्हज्या मोगाची न्हू आज देवाचे तर म्हणटा की आमकां देखून तुमकां सांगता कितें सक्कड मागण्यान तुमी मागतात ते मेळ्ळास म्हण सत माना. 90% पावला जाल्यार 100% म्हणजे पावयतलो. तोच देव जावन आसा, तोच देव जावन आसा. ह्या व्यक्तीचो हात अशेंच आसलो जांफरो. म्हज्या मोगाचे न्हू जांफरो तर कितले कश्ट मारतले. जेजून ताचेर दिश्ट घाली आनी जेजू म्हणटा की तुजो हात अर्द्यार नाका, तो स्ट्रेट कर. आनी तेन्ना पयल्याच्या अनेक हाता बरी ताचो हात त्या सुवातेर नीट जालो. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचो जेजू आमचे कश्ट पळयतलो, आमची दुखां पुसून काडतलो. हर एक आमचेर नदर घाल. त्या खातीर आमी कितें मागता मागण्यांत ते मेळ्ळास म्हूण सत मानूया आनी मेळटलेच ते म्हणलो बावर्थ आमकां आसूंक जाय. आज देवाची उतर म्हणटा की थीर पात्यणी कित्याक म्हणल्यार आज काडपाचेर घर बांदतले एका व्यक्ती विशयान सांगता. कित्याक म्हणल्यार
आज खडपाचेर बुन्याद गेल्ली वयस जालां वारे माळूनी वादळ लागूनी कितेंय जावं दी ते घर पडचें ना कित्याक ते घर खंय बांदला खंय बांदला खंय बांदला खडपाचेर हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचेर आज आमचे भावार्थाची बुन्याद म्हणली आमचो खडाप आज घट आसूंक जाय त्या जेजूचेर पातयणी दवरूंक जाय त्या जेजूचेर पातयणी दवरून आमी जियेल्ले वयस जाला खंडीत जावन म्हज्या मोगाचेर ह्या आकुडलेल्या हाताच्या व्यक्तीचेर कशे जेजून त्या स्वता दया दाखयली आनी त्या शाबत म्हण पळयनासतना जेजून दयाळ करणी ताच्या जिवितान केली कित्याक म्हणल्यार आमचो धनी दयाळाचो आनी काकुतीचो जावन आसा हालेलुया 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 कोण जेजूचेर अपराध म्हणटा म्हणले जेजून पळोवंक ना शाबत दीस म्हणल्या विशयी ताणें चिंतूंक ना दयाळ धनी जावन आसलो काकुळदार धनी जावन आसलो आमचो सडवंदार जावन आसलो त्या व्यक्तीचेर ताणें दया दाखयली कितले दीस तूं अशें करून आसा म्हज्या पुता आनी तुवें कश्टांचे नाका स्ट्रेट सोड तुजो हात आज आमकां जण एकल्यांक ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार म्हणटा की भिया नाकात काळजीची गरज ना म्हज्या मोगाचें न्हू म्हजे एक गाडी सुमार टायमा पयलीं एक्सिडेंट जाल्ल्या वेळार एका भुरग्यान म्हाका एक सांगलें उतार म्हज्या जिवितांत आजुनी ते उतार हर एका वेळार रिपीट जावन आसा ह्या भुरग्यान अशें एक उतार सांगलें की गिराने वाले से बचाने वाला बहुत बड़ा होता है हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचें जिविताचे कश्ट आमच्या जैत व्हरून आमकां सकयल घालूंक चिंतल्यार त्या कश्टांत हांव वयर काडटलो तो वर्तो जावन आसता हालेलुया हर एका वेळा आमच्या जिवितांत आमच्या मोदीन कांचोवन दवरी आमी कित्याक म्हळ्यार जावफ्रो आमी पडटा जावफ्रो आमी पडला कितले आमी चिंता जावफ्रो आमी थंय धांवूंक ट्राय करता म्हज्या मोगाचें न्हू पडलेल्याच्यान की पडलेलो उठयतलो वर्तो जावन आसा हर एका वेळा उठयतलो वर्तो जावन आसा पडचें इम्पॉर्टंट न्ही पडल्या वेळार म्हज्या मोगाचें आमी थंयच पडोवन रावना त्या खातीर आज देवाची उतार परत आमकां म्हणटा की जेम्स चॅप्टर जाकोबाच्या पत्रांत एकांत 6 वळी जेम्स चॅप्टर 1:6 पळया पूण कसलोच दुबाव करिनासतना बावार्थान तो मागूं कसलोच दुबाव करनाकात म्हज्या मोगाचें न्हू आमी ह्या संवसारांत आसल्यारी जियेल्यारी आखरी गेल्यारी आमी ताच्या सांगात रावोंक जाय ताच्या सांगाताच आमी रावोंक जाय त्या खातीर हांगास आमी कश्टांत दुखांत केदे व्हडले प्रॉब्लेम्स येवनी आमी ताच्या सांगात रावया खंयच्या वस्तू सांगात न्ही सिर्फ जेजू सांगात रावया कित्याक आमकां उठयतलो तो वर्तो जावन आसा बचाने वाला वो बहुत बड़ा होता है कित्याक म्हळ्यार हर एका दिसा आमकां राखतलो तो वर्तो आनी वर्तो जावन आसा हर एका दिसा ताची नदर आमच्या जण एकल्याचेर ताणें लायलेली आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज परत म्हणटा पूण कसलोच दुबाव करिनासतना बाबार्थान तो मागो कित्याक जो कोण दुबाव करता त्या वाऱ्यान हालता दलतल्या तसल्या दर्याच्या लारा बरी हालेलुया वाऱ्याक लारा कशी हालतात तशें हालता दलता लारा बरी जावन आसा म्हणटा देवाच्यो त्या खातीर आज बावार्थान तीर रावया म्हज्या मोगाचें बावार्थान तीर रावल्या वेळार कितले लारा मारल्यार आमचें घर कोसलोंक शकचें ना कित्याक आमची बुन्याद खडपाचेर आमी घाल्ली आसा हालेलुया त्या खातीर खडपाचेर आमी रावया कित्याक म्हळ्यार जेजूच जावन आसा आमचो आसरो बरोसो आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया तेजे उतार सदांच जिरव्या वाचया ते उतरां पाळून चलया हर एका दिसा त्या उतरांक आमकां सुटका चडवण वाचावी तस जेजूक राखून सांबाळून जीव दिवचे उतार मोगाचे मगाला जेजू आयचो दीस आमी तुज्या बरोबर बाबार्थान धाडला आज आमचो बाबार्थ तूं थीर कर जेजू सगळा वायटाचो निवार जेजू तुज्या कृपेन आमकां भर तुज्या भगवंतानी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू अभिषेक कर जेजू आशीर्वाद कर जेजू तुज्या उतरां जिवे आनी क्रिया सकत व्हड कृपा आसा जेजू त्या उतरांत आज आमकां सुख आनी सडवण लाभ तुज्या ध्यानान आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परत भक्तीन सदा पाळटा प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें जाण एकला आशिर्वाद आसो आनी बेसांव असो दीस जावन म्हयन्याचो पयलो शुक्रार ह्या हप्त्यान देवचेर आसा म्हयन्याचो पयलो शुक्रार बोवापुरबायन उपास कर मागणें करया ह्या आदव्यांतान म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आमकां मेळचो जावन आसा त्या खातीर बोवापुरबायन मागणें करया त्या दिसा उपास मागणें करया तशेंच मागया कितलो लोक आयचे आसा फास्टींग केला देव तुमकां आशिर्वादीत करूं दी बरी भलायकी लाभून तुमचे द्वारे जायतो लोक आज आशिर्वादां जोड घेवन दी हर एका वायटांतल्यान तो सुटका लाभून आयचो दीस जण एकलो आशिर्वाद जावन दी म्हणून मागता आमेन.